सांग्यार गेले फावटी सावित्री काम करताले, सो तिचो हे तुमकां सपोर्ट मेळ्ळा का तुमी ओन तुमचे तुमी सांग्यार जे बूथ मॅनेज केल्ले आहा पयलीं, जे सावित्रीचे फाटल्यान फुडल्यान किंवा एक्स डेप्युटी सीएमाचे पी आशिल्ले मनीस आयज बूथ काँग्रेसीक मॅनेज केल्यार ते बीजेपी कशें हेल्प केले म्हणटा तुमी? तुमच्या वांगडा अजिबात ना ते? अजिबात ना. आणि तांचे मतदान केंद्राचेर जे तांचे प्रमुख कार्यकर्ते आसात ते कार्यकर्ते काँग्रेसी कडेन गेल्ले आसात, कळ्ळें न्ही? हांवें पयलीं सांगिल्लें म्हाका हें करपाचें ना, पूण ज्या प्रमाणे आमच्याच लोकांनी आमचेर परत एक फावटी सगळें सांगूनय म्हणजे सीएमान बैठको घेवनूय केले ना. ज्या वेळार आतां मॅशू डिकॉस्टा म्हणटा तो सगळ्याक हें आशिल्लो, जो सावित्री बरोबर प्रमुख कार्यकर्तो आनी डेप्युटी सीएम एक्स बाबू कवळेकराच्या पेरोलाचेर आशिल्लो. पेरोल म्हणजे ऑफिशियल गव्हर्मेंट हातूंत स्टाफ आशिल्लो. तो मनीस जर ताजेर रावता जाल्यार सावित्री आमकां हेल्प कशी करतली? सो हे एकंदरीत पळयत जाल्यार बीजेपीत रावन सुद्दां बीजेपीचे काम करपी अजूनय तांचें मन लागून अशें दिसता तुमकां? कारण ना ते कांयच ना, म्हाका फरक कांय पडना, कारण तो ना जाल्यार आनी कोणी करता आशिल्लो. सो आय डोंट गिव क्रेडीट टू देम. सो इट इज देअर विश. कळ्ळें न्ही? सुभाषा अगेन्स्ट काम करपाचें, बीजेपी अगेन्स्ट काम करपाचें जालें जर जाय जाल्यार राजकारण म्हणटकच पॉलिटिक्स जालें, पार्टी 2 आसतल्यो 3 आसतल्यो, तो ना जाल्यार आनी कोणी हें घेतलो. कितलें काम काल वोटींग मेळटलें ते तुमच्या कुस्तार तुमी केलां बीजेपी? खंयच्याय कोणाकय विचारलें जर जाय जाल्यार सांगतले की कोणा खातीर केलें तें काम, कळ्ळें न्ही? ज्या गावांनी आता 100% येयलो तशें तुमी म्हटलें की साधन सुविधा सारक्यो ना, हेच्या फुडें तुमी आतां ते आमी आतां पर्यंत केल्ले आसा. तांकां लायट नाशिल्ली, उदक नाशिल्लें, तांकां रस्ते नाशिल्ले. हांवें तुमकां सांगलें की स्किम्स आसात त्यो 100% राबयल्ले आसात. साळजेणी जातलो किंवा आतां एम्प्लॉयमेंट म्हणजे तो मेन विशय आसा पळय न्ही, तो आमकां प्रॉब्लम करता त्या गांवच्या लोकांक. सो एम्प्लॉयमेंट सोडली जर जाय जाल्यार सगळे आमी सक्षम आसात, कळ्ळें न्ही? साळजेणीन हांवें रस्तो पयलीं केल्लो, तो आतां मातसो खराब जाल्लो आसा, परत एक फावटी करचो पडटलो. 2013 हांवें साळजेणी गांवांत भितर बिलकूल सायकल व्हरपाचें पसून नाशिल्लें. 9 किलोमिटरांचेर रस्तो नाशिल्लो. आयज त्याय गांवांनी रस्ते हे ते. हांवें आतां पयर एक सादारण 8 आनी 4.5 12-13 कोटीचे रस्ते त्या एक फक्त 184 वोटर्सां खातीर 13 कोटीचे आमी रस्त्याचो टेंडर काडला. 184. आनी आतां तो जागो एक्वायर करपाक आनीक 8 कोटी, म्हणजे सादारण 22 कोटीचो खर्च आमी 184 वोटर्सांक करतात, कळ्ळें न्ही? सो सरकार हें आमी ग्रामोदय तत्वाचेर चलता. म्हणजे शेवटचो ग्राम पसून आसा त्या मनशाक खंय तरी शिफ्ट जावन करपाक न्ही. तितकेच पयशे तांकां शिफ्ट करपाक घाल्ले जाल्यार तांचे बंगले येता आशिल्ले. पूण आमकां जाय की तांचे देव दैवत, तांचे शेतां भाटां, तांचे म्हणजे अफेक्शन हें त्या जमनी कडेन आसा, नातें आसा. म्हणून तांकां शिफ्ट करपा न्ही, तांकां थंय स्थायीक करपाक जाय, सगळ्यो सुविधा प्राप्त करपाक जाय. सो आमचें हेंय आसा, मानस आसा की ह्या सगळ्या हिल टॉपाचेर हिल स्टेशन्स सरकारा कडच्यान करून घेवन तांची उदरगत तांकां भायर वचपाक मेळपाक जायना, अशे तरेचे तांकां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किंवा अशें करपाचें प्लॅनिंग चालू आसा. तांचे तातूंत एम्प्लॉयमेंट जातलो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किंवा तांचो उद्योग जातलो थंय. प्रत्येकाच्या जमनी भितर तांणी हट्स घाल्यो किंवा बाकीचें कितें जालें जर जाय. सो आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक धरून एक नवी स्कीम आमी आतां ट्रायबल रिसर्च सेंटर सांग्यार व्हेल्लें आसा. सो आय हॅव प्रपोज देम की तांकां फायनान्शियल मदत करून थंयचे थंय तेच ते मॅनेज करतले, अशा प्रकारचें कितें जावपाक जाय. कारण आमी साळजेणीक जावं बाकीच्या ह्या गांवांनी आमी स्ट्रॉबेरीज पसून लावन केलें. दीस वॉज म्हजे प्रोजेक्ट आशिल्ले. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या मार्फत आमी स्ट्रॉबेरीज केले. तो थंड हवेचे ठिकाणां आसा ती करपाचें. आनी IITचो विशय आतां लागलीक जातलो. म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर आमी सगळे सोकस्कर पूर्ण करतले. ज्या वेळार आतां आमचे जानेवारी 4 कावंटींग जाले नंतर इमिडिएटली IITचे लँड बाकीच्यो फॉर्मेलिटी सगळ्यो जाल्ल्यो आसा. लँड एक्विजिशन ताब्यान आयलें, सो काम जातलें. सो लँडाचें सगळें जालें तुमचें काम? लँडाचें जाल्लें आसा. ओके. हाजे भायर कुंकळी मतदारसंघाची म्हजे कडेन जबाबदारी प्रभारी म्हणून दिल्लो. तुमी पळयला आसतलो त्या कुंकळी जातून भितर आमी कांय चिंतपाक शकनाशिल्ले. जी आमची मायनॉरिटी डॉमिनेटेड कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या हातून भितर आयज आमी एखादे वेळ हेंय घेवपाक शकता, लीड घेवपाक. सो ते कोणी कांय 5-6 हजार जे काँग्रेस म्हणटाले की 7-8 हजार ते कुंकळी लीड घेता. आयज तांकां धांवपळ करची पडटा की आपले आशिल्ले वाजोवपाक. तिनूय तुमी केपें तुमचें ओडला पयलीं पासून तुमी? केपें हांवें जे फार्मर्स आसतले टोटल कितले? केप्याक हांवें बरे तरेन काम केल्लें आसा. कारण एक आदर्श कृषी किंवा केपें अर्बन अश्यो म्हज्यो खुबश्यो संस्था आसात. प्रकाश वेळीप आनी हांव आमी टुगेदर केप्यां भितर आमी केल्ले आसात, कळ्ळें न्ही? जे आमी एक केप्यां भितर सगळे शेअर होल्डर्स आसात
जे किसान आसात हे किसान मेळावा घेवन ताणें सगळे मेळाव्यान भितर ताणें टोटल आमचो सपोर्ट आसा तो सांगलो आसा. म्हणजे अपरात एक फावटी ST साधारण ते 90% STचे आमी मेळावो 1,500 लोकांचो घेतलो आनी 1,500 लोकांनी उबे रावन ताळ्यांच्या गडगडान आमचे भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करता म्हणलें. सो ह्या वेळार प्रकाश वेळीपय खूब बरे प्रमाणान ताणें काम केल्लें आसा केप्यां भितर. अशे बाकीचे जे आमचे कार्यकर्ते आशिल्ले वर्कर्स आशिल्ले तांकां आमी एक्टिवेट केल्ले आसा. थँक्यू थँक्यू.